काल भारतीय जनता पार्टीचे स्पोक्सपर्सन गिरीराज पै ताणें स्टेटमेंट केलो कितें म्हणून की एक्टिविस्ट जे आसा पळय चडशे एक्टिविस्ट आसा पळय ते एक्स्टॉर्शनिस्ट म्हणून. बरी गजाल आहा, तुवें हो पॉयंट बरो काडलो. आतां एक्स्टॉर्शनिस्ट जेन्ना येदो व्हडल्या पार्टीचो स्पोक्सपर्सन जेन्ना म्हणटा ताणें खऱ्या अर्थान दाखोवन दिवपाची गरज आसा न्ही. म्हाका दिसता प्रेस माध्यमांनी वचून तांकां विचारपाक जाय की बाबा तुवें जें आज अशें म्हणिल्लें आसा तें ताजो मातसो प्रूफ दी. कोण हो व्यक्ती किंवा कोण हे व्यक्ती, तांचो फोटो आसतलो, व्हिडिओ आसतलो, बेटी ती स्टेटमेंटां दिवं नाका. एक वेळ अशें जावं शकता गिरीराज पै वेर्णेकाराच्या भारतीय जनता पार्टीन अशेच काही एक्टिविस्ट तयार केल्ले जे आतां गव्हर्मेंट सर्वंट आसा. आनी मनोहर पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्ले पळय तेन्ना तांचो उगम जालो, तेन्ना हे सगळे तयार जाले. ते एक्टिविस्टांच्या बाबतींत उलयना मरे, कारण ते गव्हर्मेंटाचो पगार घेता आनी कोर्टांनी धांवता ड्युटेर आसतना. आतां हे कोण पळय ज्या व्यक्तींच्या बाबतींत हांव उलयतां पळय ते मातशे गिरीराज पै वेर्णेकाराक विचार किंवा विचारचें पडटलें तुमी की बाबा तनुज हडवलकरान अशें अशें म्हणिल्लें आसा, कळ्ळें न्ही. ते व्यक्ती तुमी जे तयार केल्ले पळय तुमचे फॅक्टरीन तांच्या बाबतींत उलयना मरे तूं, काण विचार. नाल्यार कॅटेगरीली नांव घेवन सांगचें पडटलें की बाबा ह्या व्यक्तींनी अशें अशें वायट केल्लें आसा, दाखोवन दी. नाल्यार तुका अधिकार ना, तूं बेठो येतलो आनी कोणाच्या बाबतींत कितें उलयतलो. खंय आयला तूं, घरा आयला लोकांची नांवां पेड्यार करपाक. संपूर्ण देशभर तुजी पार्टी भारतीय जनता पार्टी फामाद कित्याक तर लोकां कडेन फटींग उलोवप, देशभर फटींग उडोवप आनी नांवां पेड्यार करपाक फामाद. आतां तूंय लोक तुका पळयताले टीव्हीचेर तूं कितें तरी बरें उलयतलो, बरें करतलो म्हणून, पूण तुवें गोंयच्या जनतेक दाखोवन दिलें फटींग कशें उलोवप तें. तुवें जर फट उलोवना दाखोवन दी, नांव हाड ताजें म्हऱ्यान, समोर हाड नांव, मिडियाकूय कळुनी कोणाचें नांव तुवें घेतलां तें. आतां मजा तुका सांगता, एक्टिविस्टांचेर एटॅक कित्याक जाता, कारण हे संपूर्ण भारतभर आनी गोंयभर कॅटेगरीली गोंयचें उलयता. गोंयच्या एक्टिविस्टांनी दाखोवन दिलें की कशा पद्दतीन भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा, कशा पद्दतीन तांचो कारभार आसा, कशा पद्दतीन लँड ग्रॅबिंग चालू आसा, कशा पद्दतीन तुगेली लँड खावन चोरून भायल्या लोकांक विकपाचो प्रकार चालू आसा हें दाखयलें गेलें आसा. आतां हांव तुज्याच सरकाराक एक प्रश्न विचारता. GMCन 4 वर्सां जालीं मरे, टेंडर जावना, कित्याक तो? तुजें सरकार न्ही हें, भारतीय जनता पार्टीचें सरकार न्ही. आनी अशें आयकूया, हो पॉयंट कित्याक काडला तो हांव कॅटेगरीली सांगता. GMCन 4 वर्सां जालीं तुमी टेंडर करुना मेडिसीन विकत घेवपाक, आनी वेलनेसा कडल्यान खंय डायरेक्ट MRPचेर उखलता. आमी सादे वतात वेलनेसान जाल्यार आमकां डिस्कावंट मेळटा मरे. आनी तुवें मरे बाबा कशें घेतलें? तूं मुख्यमंत्री आनी तुगेलो हेल्थ मिनिस्टर तुगेलोच न्हय, तो खंयच्यान पोर्तुगालच्यान हाडला तुवें. सो हें एक्स्टॉर्शन चालू आहा. लोकां कडल्यान गोंयच्या जनते कडल्यान जे पयशे तुमी एक्स्टॉर्ट करता ताका कारणीभूत कोण रे बाबा? गिरीराज पै बाब तांच्या नांवाचेर तुमी जो दाग लावपाचो प्रयत्न करता हें सारकें न्हू म्हणून. आनी तशें जर ना, परत एकदां म्हणटा हांव, जर एक्टिविस्टां खातीर जर कोण उलयना जाल्यार बाकीचे ओपोजिशनान आसा पळय तांकांय दिसता की एक्टिविस्ट एक्स्टॉर्शनिस्ट म्हणून. अशें जर आसा जाल्यार सगळे ओपोजिशनान ज्यो पार्ट्यो आसा तांच्यांनी येवन सांगचें पडटलें की एक्टिविस्ट जे आसा पळय ते एक्स्टॉर्शनिस्ट म्हणून. आतां जितल्या लोकांनी लँड ग्रॅबिंगान जितल्याचो हात आसा, लक्षांत दवरा, आतां संपूर्ण गोंयभर विशय डेविएट करपाचो प्रयत्न चालू आसा. पयर कितें जालें, हिंदू क्रिश्चन लफडे करपाचो प्रयत्न जालो. आज भाशेचो जावं शकता, परवां धर्माचो जातलो आनी येरवा जातीचो जातलो. पण लक्षांत दवरा, गोंयचे जे एक्टिविस्ट म्हणून काम करतात पळय ते मात तुमच्या विशयांक बच्चे ना.
आनी गिरिराज पै सांगता कितें खबर आहा, एक्टिविस्ट खंय सगळ्या विशयांचेर खंय एक्सपर्ट कशें उलयता. अरे बाबा तुवें सगळ्याच विशयांचेर तुमी पाड घालें. जेम तेम त्या एक्टिविस्ट जे आसा पळय तांकां लिटरली शिकून वचचें पडटा. दे हॅव लर्न एवरीथींग अँड दे आर टॉकिंग ऑन द इश्यूज. आनी तुका जाय त्या विशयाचेर मरे एक्टिविस्ट उलोवचें ना. तूं फाल्यां म्हणटलो तूं म्हादयचेरच उलय म्हणून. हू आर यू टू टेल अस? जेन्ना तुवें पाड घाला, हू आर यू टू टेल अस? आमकां जाय त्या विशयाचेर आमी उलयतले आनी आमकां जाय त्या विशयाचेर आमी लोकांक जागृत करतले. पण लक्षांत दवरा, एक्टिविस्ट जर फाल्यां म्हज्या सारको जर मेलो जाल्यार पयरूच तुमी पळयलां TCPच्या एजिटेशनाक यांग भुरगीं चलयां आनी यांग भुरगे चले कितले आशिल्ले ते. लक्षांत दवरा, आमी जे बियाणें रोपलेलें पळय ताजो प्लांट जाला, ताका झाड म्हणून जावपाक टायम लागचो ना. सो लक्षांत दवरा, आमचो हेतू स्पश्ट मरे. आमी ह्या धर्तरेचेर कितेंच वायट जावंक दिवचें ना हें आमी दाखोवन दिलें. आनी एक्टिविस्ट जेन्ना जेन्ना गोंयचेर कोण तरी अत्याचार करपाचो प्रयत्न करतलो, त्या अत्याचाराच्या विरुद्ध तोंड उगडणारो गोंयचो एक्टिविस्ट आसतलो. आनी म्हजें नांव तनोज अडवलपालकर. परत एकदां सांगता, गिरिराज पै वेर्णेकर बाब, तुका जर दिसला, कोणी तर तुवें पळयलां, तुवें आयकलां तुज्या कानान, स्पश्ट येवन लोकां म्हऱ्यान, गोंयच्या लोकां म्हऱ्यान येवन सांग की अमूक अमूक एक्टिविस्ट एक्स्टॉर्शनिस्ट म्हणून. जाल्यार म्हाका अजुनूय दिसतलें कितें म्हणून सांग, त्या टायमालो न्ही मरे तुमी जो निर्माण केल्लो तो मनीस बीन न्ही मरे. आनी कोण मनीस पळय ते प्रेस माध्यमांक मुद्दाम सांगता, गिरिराज पैक वचून विचारा. धन्यवाद. एनी क्वेश्चन्स?